इश्टानो, आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतली मतयां दवरतां. एकलो तरणाटो चित्रकार आसलो आनी तो चित्रां काडटालो. एक फावटी ताणें आपलें एक चित्र एक कडेन व्हरून दवरलें, जंय लोक येता पळयता, आनी थंय ताणें एक नोट बरयलो. ह्या चित्रांत कितें तरी उणेंपण, दोश आसा जाल्यार ताचेर तुमी मार्क करात. आनी ताणें थंय एक पेन दवरलें. लोक येताले, पळयताले, आनी सांजेर हो चित्रकार परत थंय गेलो. कितें पळयतलो? सगळ्या चित्राचेर कितलेशेच कडेन मार्क केल्ले आसात. चित्र घेवन घरा आयलो, खूब निराशी जालो. आरे, इतले दोश आसात म्हज्या चित्रांत. दुखी जालो आनी चित्रां काडपाची ताणें सोडून दिली. त्या आवयन हें पळयलें आनी तिणें मागीर पुताक म्हणलें, तूं आतां अशें कर, आतां आनी एक चित्र काड आनी तें चित्र व्हरून त्याच जाग्यार दवर, पूण थंय नोट घालता न्ही तो असो घाल. ह्या चित्रांत कितें दोश आसा जाल्यार, उणेंपण आसा जाल्यार तें तुमी सारकें करात आनी थंय तूं पेनां दवर, रंगारंगाची कितें पेनां दवर. आवयचीं उतरां आयकून चित्रकारान म्हणलें, हय, हांव करतां. आनी ताणें तशेंच केलें. तें चित्र व्हरून दवरलें, तो नोट बरयलो आनी कांय पेनां दवरलीं. लोक आयले पळोवंक. सांजेर हो चित्रकार थंय गेलो आनी पळयता, कोणेंच कांयच करेक्शन करूंक ना. चित्र आसा तशेंच आसा. ते खुशाल जालो आनी तें चित्र घेवन घरा आयलो. आनी आवयक ताणें ही खबर सांगली. तेन्ना आवयन ताका म्हणलें, पुता, पळय, दुसऱ्यांच्यो चुकी काडप हें भोव सोंपें. ताचे खातीर कितें व्हडलो घाम काडचो गरज ना. आनी थोड्यांक जंय चुकी ना थंय चुकी दिसतात. कित्याक? तुजी नदर वेगळी आनी तांची नदर वेगळी. देखून तुवें पयले फावटी पळय नोट घालो, हांगासर कितें तरी दोश आसा जाल्यार मार्क करात म्हणून ते मार्क करीत गेले आनी तूं दुखी जालो. पूण दुसऱ्या फावटी तुवें कितें केलें? तुवें चित्र दवरलें आनी कितें दोश आसा जाल्यार तो सारको करात म्हूण म्हणलें. आनी तें करून तांकां जमलें ना. कित्याक? कोणाची चूक सोदून काडून ती सारकी करप हें मातशें कठीण काम. तें तांच्यान जालें ना. हाचो अर्थ तुज्या चित्रांत दोश ना अशें ना, आसतलोच, पूण तो सारको करची ताकद तांचे कडेन ना. देखून तूं दुसऱ्यांचेर आदारून ते तुजे विशीं कितें चिंतात, उलयतात, कितें करतात, ताचेर आदारून तूं एक बरो चित्रकार जावचो ना. तूं जर बरो चित्रकार जाता, तूं घाम काड, चित्रकले विशीं खूब अभ्यास कर. दुसरे जे कोण चित्रकार आसात तांकां व्हरून तुजीं चित्रां दाखय. कोणाक दाखोवन कांय फायदो ना. अशें आवयन त्या पुताक सुचोवणी दिली आनी फुडें तो खंय बरो एक चित्रकार जालो. आमच्या जिवितांत अशेंच जाता. खूब जाण आमची टिका करता आनी तांणी टिका केली म्हूण आमी दुखी जाता. कांय जाणां रडून बसतात. कांय जाण आपणें कितें करचें आसा तें सोडून दितात. कांय फायदो ना करून. ना, लोक आमचे विशीं कितेंय उलोवं, तांचीं तोंडां बंद करूंक आमच्यान जावचें ना. तो उलोवचो अधिकार तांकां आसाच न्ही, ते उलोवं. पूण आमकां कितें जाय तें फुडें करीत वचूंक जाय. तेन्नाच आमी जिवितांत वयर सरता. ना जाल्यार कोण तरी आमकां नाचयता आनी आमी नाचता. तशें जावंक फावना आमच्या जिवितांत. तशें केल्यार आमी चड फुडें वचूंक शकना. ते उलयतले, उलयत रावूं दीत. आमी आमचें काम
करीत रावुया, फुडें वचुया. तेन्ना जिवितांत आमकां जैत मेळटा. दुसऱ्यांचेर आदारून आमी आमचें जिवीत फुडें व्हरचें न्हय. आमचें जिवीत आमच्या हातांत आसूंक जाय. आतां बऱ्या मनशाचो सहकार आमकां जाय, जाणकारांचें मार्गदर्शन जाय, हें सगळें जाय, तें सगळें बरें. पूण चालते मनीस कितें म्हणटात आमचे विशीं ताचे कडेन आमी व्हडलें लक्ष दिवचें गरज ना. पूण आमी चडशें आमचें लक्ष पळय हाचेरच वता. लोक म्हजे विशीं कितें उलयतात काय, कितें चिंतात काय, पळय हाचेर आमचें वता. आनी आमी जें कितें आमी करूंक जाय तें करूंक आमी उणें पडटा. पूण आमची सगळी ताकद, आमची देणी, जें कितें आमी करूंक आशेता आनी करूंक सोदता ताचेर केंद्रीत करुया आनी फुडें वचुया. तेन्ना आमचें जिवीत सफळ जातलें. तसलीं मनशां आमी जावुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.